परवरे सरकारान केले टॅक्सी ॲपाचे उक्तावण। दाबोळे टॅक्सीवाल्यांनी निषेधा खातीर केली निदर्शनां। फॉरेन सर्व्हिसेवेलें विधान राण्यान फाटीं घेवचें, खुद्द गोंय प्रदेश काँग्रेस अध्यक्षाची मागणी। धर्माचो उपयोग करून धर्मीक अनिश्टता सोपोवची, दोतोर दाबोळकरान दिल्या स्वामी विवेकानंदाची देख। गोंयचे कोगुळ लॉर ना जाता 75 वर्सांचे, मडगांवांत 9 ऑगस्टाक आयोजीत केला भव्य दिव्य सुवाळो। आता खबरो विस्तारान पळोवया। गोवा मायल्स ह्या नव्या ॲपाचे मुख्यमंत्री मनोहर पर्रीकारान उक्तावण केले। टुरिस्ट टॅक्सी खातीर ही अभिनव संकल्पना गोंय सरकारान चालीक लायल्या, पूण खुद्द कांय टॅक्सीवालेच ह्या ॲपा वयल्यान बेजार जाल्या। दाबोळे विमानतळार एकठांय येवन तांणी निशेध उक्तायलो। टुरिस्ट टॅक्सीवाले सरकाराचेर सदांच रागार आसता। आपल्या वेवसायान सरकार नवी नवी लफडी रिगयता असो तांचो समज। पयलीं तांणी मिटर बसोवपाक विरोध केलो, उपरांत स्पीड गव्हर्नर्स, मागीर उबेर ओला आयलें आनी आतां ॲप। तरी पूण टॅक्सीवाल्यांक कडेक दवरून सरकारान गोवा मायल्साचें उक्तावण केलेंच। आता खंयच्यानूय मदल्यांच्यान सुद्दां टॅक्सी आपोवन हाडपाक येतली। सो द पोटेन्शियल ऑफ रिक्वायरमेंट ऑफ टॅक्सी will increase 2-3 times. In many cases स्वताची टॅक्सी सुद्दां लोक काडचे ना, ही टॅक्सी वापरतले, कारण अवेलेबिलिटी आसा म्हणना फुडें एकदां गॅरंटी आली की लोक वापरपाक सुरवात करता। त्यामुळे पोटेन्शियल फॉर द बिजनेस वील मल्टिप्लाय 2-3 times and therefore the income for the taxi owners will also multiply by 2-3 times. गोवा माइल्स ही सर्विस आजपासून आमचे टुरिझम डिपार्टमेंट थ्रू आज चालू करता। आम्ही इतलेच मागतात की ह्यो टॅक्सी भितरल्यान सगळ्यांक सेक्युरिटी मेळटली, तशेंच तेंची जी सर्वीस आसा ती प्रामाणीकपणान वयतली। रेट तांकां बच्चे पयलीं कळटलो, फोन केल्या उपरांत ती टॅक्सी तेंच्या दारा पर्यंत पावतली आनी तांकां आस्त सोडटली आनी वेवस्थीत कायद्यानुसार तेंचे कडेन पयशे दितले। आम्ही कोणाक चॅलेंज करपाक ह्यो टॅक्सी घालनात। सगळ्यांनी हेजे अंडर येवचे आनी सगळ्यांनी बरो बिझनस आपलो करचो। आमकां जाय टॅक्सीवाल्यांचें नांव गोंयांत, हिंदुस्तानांत, भायर सुद्दां बरें म्हणून मेळलेलें। आमचे गोंयकार टॅक्सी चलयतात, ते काम कमयतात आनी भरपूर मेहनतय घेतात। तेंचे विरोध म्हणून ही सर्वीस आमी दवरुनात। तेंच्यांनी ह्या सर्विसी भितर येवचें आनी तेंच्यांनी चलयचें आनी तेंच्यांनी बरी सर्वीस गोंय भितर दिवची। There are more than 3,000 people, taxi owners who have approached us. पण आम्ही फक्त आता 350 लोकांक आम्ही ऑन बोर्ड घेतल्या आणि वी आर गोइंग टू टेक फेज वायज, कारण कितें एज इट इज अ न्यू लॉन्च इल टेक टायम फॉर सेटिंग। आणि हो जो लॉन्च आसा म्हाका दिसता 2.5 दिसांनी मोर दॅन 6,000 people have downloaded the app. म्हणजे सी द गोंयचे लोकांचे आनी कोण ट्युरिस्टाचे पळय 6,000 लोकांनी ॲप डावनलोड केला 2.5 दिसांनी। म्हणजे दीस इज द एक्सपेक्टेशन ऑफ गोंयकार आमचे, आनी गोंयकार भावा खातीर केल्ले आसा। जे एक्चुअल रेंट आसा ते जातल्यान वयल्यान आतां ॲपाचे येतरी आनी मिटराचे बी भानगडी सगळे बंद जावपाचे आहा। ॲपार येतले ऑटोमॅटिकली मिटर येतले, सगळे येतले। दुसरी गोष्ट जी आसा, जे आमी ते कडेन पयशे घेयना, 20 रुपया जे आसा तो कोण युजर फी करता तो 20 रुपया दितलो यूज करपाक टॅक्सी। परवरे सचिवालयात ॲपाचें उक्तावण जालें जाल्यार दाबोळे विमानतळार टुरिस्ट टॅक्सीवाल्यांनी निदर्शनां केली। हे वेळार कडक पुलीस बंदोबस्त दवरिल्लो। टॅक्सीवाले म्हणटा ॲपा खातीर खासा कावंटर विमानतळार उगडचो न्हय। आम्ही जमता, तुम्ही ॲप आमकां विरोध ना, तुम्ही ॲप चालू करता पुऱ्या गोंयांत चालू करा, काय ना। पूण तुका स्टेशन ॲपाचेर बसोवपाचो पेंड्या घाला, मोल्या घाला, खंय घाला, आमचो काय विरोध ना। पूण तुका ॲपाचो कावंटर ॲपाची गरजूच कितें? आयज आमकां सांगता थिंगा ॲपार कस्टमर येतलो, ताका आमी दाखयतले की ॲप कसो डावनलोड करप, कसो टॅक्सी बूक करप, ते मॅन पॉवर यूज करतले की। अरे म्हाका एक सांगूंक सोदता, ॲपार जे मनीस येता ते बालवाडीचे भुरगे न्हू। परवरीच्यान आमचो व्हिडिओ खबराकार श्याम च्यारी आनी दाबोळीच्यान खबराकार हिरू महाले। प्रताप सिंग राणे विधानसभेत उलयलो ती काँग्रेसीची निखलास धारणा न्हय, काँग्रेसीन स्पश्टीकरण दिलां। तशेंच राण्यान आपली उतरां फाटीं घेवची वा हे विशीं खुलासो करचो, काँग्रेस अध्यक्ष गिरीश चोडणकरान म्हळां।
गोंयकाराचे फोरेन श्रीसिविलियन राण्यान विधानसभेन वादग्रस्त विधान केल्लें. राणे उलयतकीर सोशल मिडियाचेर बोवाळ पडलो तेन्ना गोवा 365 राणे विधानसभेत जें कितें उलयलो तें सगळें जशाचें तशें दाखयलें. गोवा 365चो हो व्हिडिओ संवसारभर व्हायरल जालो आनी संवसारभरांतल्यान सगळे गोंयकार राणेचेर तुटून पडले. ताका लागून ही पक्षाची भुमिका न्हय अशें सांगून गोंय प्रदेशाध्यक्ष गिरीश चोडणकरान आपले परीन ताचो खुलासो केलो. पळयात गिरीश कितें म्हणटा तें. गोंय काँग्रेस प्रदेशाध्यक्ष गिरीश चोडणकरान फेसबुकाचेर बरयलां तें थोडक्यात अशें. प्रतापसिंग राणेचें उलोवप काँग्रेसीक मान्य ना. खंयच्या वेवसायाचो अपमान करप हें काँग्रेसीच्या धोरणांत बसना. तेन्ना राणेन एक तर आपलें वक्तव्य फाटीं घेवचें वा तसो कित्याक उलयलो ताचो खुलासो करचो. आमी तें राणेचेर सोडटात. देशा भायर गेल्ल्या गोंयकारांनी कितल्याशाच मळांचेर देखदिणें काम केलां. मागीर जावं तें नागरी स्वरुपाचें, कॉर्पोरेट, सरकारी, शिक्षण वा संशोधन. ते भायर परदेशांतल्यान परकी चलन हाडून गोंयची अर्थवेवस्था गिरेस्त केल्या. काँग्रेस श्रमप्रतिश्ठा मानता. खंयचेच काम लजेचें वा फकाणां मारपाचें नासता. नोकरी नाशिल्ल्यान गोंयकारांक देशा भायर वचचें पडटा. आमी एकवटान ह्या बेकारी आड झगडोया असोय उलो गिरीश चोडणकरान मारला. पणजे सावन आमचो मुखेल खबराकार ग्लेन कोस्ता. धर्म पिशा सारको दुसरो रोग ना, पूण हो रोग ना करतलो जाल्यार धर्माचोच आदार घेवचो पडटा. स्वामी विवेकानंदान हें 122 वर्सां पयलीं सांगिल्लें. आयजूय परिवर्तनाची चळवळ मुखार व्हरपाक होच मार्ग आपणावपाक जाय. दोतोर दत्तप्रसाद दाबोळकरान म्हळां. गोंयचे शास्त्रज्ञ आनी विचारवंत दोतोर नंदकुमार कामतीच्या 60व्या वाडदिसा खातीर जाल्ल्या भोवमान सुवाळ्याचो मुखेल सोयरो म्हूण डॉ दाबोळकर गोंयांत आयिल्लो. त्या वेळार उलयतना डॉ दाबोळकरान 1896 वर्सा स्वामी विवेकानंद लंडनाक गेल्लो तेन्ना कितें जालें तें सांगलें. हें स्वामीच्या भावानूच आपल्या पुस्तकांत बरोवन दवरलां हें ताणें मुजरत सांगलें. आपण जर विवेकानंदांचा भाऊ भूपेंद्रनाथ यांचं पुस्तक वाचलं, भूपेंद्रनाथ म्हणजे विवेकानंदांचे 9व्या नंबरचे भाऊ. 1896ला विवेकानंदांचं त्यावेळी भाषण आहे लंडनमध्ये. लंडनच्या त्या भाषणाच्या वेळी तिथे गेलेले आहेत. भूपेंद्रनाथ पहिल्यांदाच भेटणार आहेत त्यांना 7 वर्षानंतर. त्यांनी कलकत्ता सोडल्यानंतर विवेकानंदांचं सकाळचं भाषण संपलं आहे, दुसरं संपलं आहे. सगळे लोक नंतरच्या भाषणासाठी ताटकळत आहेत आणि जेवणानंतर विवेकानंद तिथेच बसून एका आरामखुर्चीत आराम करतायत. बाकीच्यांना वाटते की विवेकानंदांची कदाचित ब्रह्मानंदी टाळी लागली, कदाचित ही यौगिक अवस्था आहे. परंतु भूपेंद्रनाथ लिहितोय, माझा भाऊ खरोखर दमला होता, बिचारा डोलकी घेत होता. आणि पुढे म्हणला, माझ्या भावाने डोळे उघडले, माझ्याकडे पाहिला आणि म्हणाला, भाऊ मला ओळखलंस का? मी सेंट पॉल प्रमाणे धर्माचं वेड पांघरलेला एक विचारवंत आहे. धर्मवेडासारखा मानवी मनाला होणारा दुसरा भयावह रोग नाही. आपल्याला काय करायचं हे विवेकानंदांनी सांगितलंय आणि ते पत्र महत्त्वाचं आहे. 10 जून 1898चं आहे. त्यांनी सरफराज मोहम्मद हुसेनला लिहिलं आहे आणि त्यात त्यांनी लिहिलं आहे, जिथे वेद नाही, कुराण नाही आणि बायबलही नाही अशा ठिकाणी आपल्याला मानवजातीला घेऊन जायचं आहे. मात्र ते काम आपल्याला वेद, कुराण आणि बायबल यांचा आधार घेऊनच करावं लागेल. म्हणजे परिवर्तनवादाच्या चळवळीनंही आपल्याला काही नवे आयाम शोधावे लागतील का, हेही तुम्हाला पुढच्या आयुष्यात शोधावं लागेल. दोतोर दाबोळकर हो भारतांतलो एक नामनेचो शास्त्रज्ञ. भारतांतले शास्त्रज्ञ अजून मेरेन भारतीय बनावटीची शस्त्रां आनी जाय तितली अणुऊर्जा तयार करपाक शकले नात हाचेर ताणें खंत प्रगटायली. बोफोर्स जेव्हा आली त्यावेळी गल्लीपासून दिल्लीपर्यंत चर्चा झाली, लोकसभेत चर्चा झाली. फक्त चर्चा कुणी किती पैसे खाले ही झाली. कुणीही विचारलं नाही देश स्वतंत्र होऊन 50 वर्ष झालीत, 45 वर्ष झालीत, बोफोर्स या देशात का बनत नाहीत. आज आपण राफेलची चर्चा करतोय. आज 2018 आहे आणि 1995 साली आपण सांगितलं होतं 2020 साली भारत महासत्ता असेल आणि महासत्ता असलेला देश राफेल कुठून किती पैसे देऊन विकत घ्यावा असं जर वाटत असेल तर त्यात काही वेगळं आहे काय विचारलं पाहिजे.
पणजेच्यान आमचो व्हिडिओ पत्रकार श्याम च्यारी. फुडल्यो खबरो पळोवचे पयलीं घेवया एक ल्हानसो वेवसायीक विराम. विरामा उपरांत परतून एकदा तुमकां येवकार. पळोवया फुडल्यो खबरो. साखळे मावळिंगतडचे थळावे जीव मुठीन घेवन दीस काडटा. तांचे फाटले वटेन सेजाचे डंप आनी पीट आसात. केन्ना हो सावार सकयल धांवून येत गांव काबार करीत सांगून नजो. गांवकार दर वर्सा कागाळी करता, पूण 5 वर्सां उपरांत अंदूच सरकारी अधिकाऱ्यान पळोवणी केल्या. सेजा खणीचे पीठ दर वर्सा उपाट भरता. उपरांत सिजनान खण सुरू करतना उदक भायर काडटा ते लोकांच्या घरांनी भरता, शेतान घुसता, पूण कोणूच दखल घेना. अंदू तर लोकांच्या घरांनी उदक पाजरता. सगळ्यांची घरां फाटल्यान तेकलेली आसा, पूण अजून अशें आसा की एक वाड्या वयल्या भुरग्याक तेंच्यांनी असो अरे बाबा फाटल्यान मायनींग तेकला आनी हे कितें तांचे प्रोसेस चालू आसा म्हणून तेंच्या एक वाड्या वयल्या भुरग्यांक ना कोणाक तेंच्यांनी जॉबाक लावंक ना कित्याक ते कंपनीन घेयना. आमी सेजाच्या ह्या डंपाक लागून मामलेदाराक कंप्लेंट दिल्ली की आमचो जो मावळटचो गांव आसा पळय तो शेजाच्या ज्वालामुखीच्या हेजेर बसला. डम आसा तेजेर, केन्ना तो फुटात आनी केन्ना डम कोसोन जो मावळटडी येवन तो घरा पुरीत ही नेम ना. फाटल्या 5 वर्सां सावन थळावे संबंदीत अधिकारिणीचे हुमरे झरयता, पूण कोणूच काना मनार घेना. मात अंदू थळावो मामलेदार येवन पळोवणी केल्या, मात उपाय अजुनूय अधांतरी आसा. Now I have directed the mines manager to take precautionary measures in order to prevent the dumps and the silt from flowing in the agricultural fields. And now I'll give direction to the PWD buildings and also zonal agriculture officer to give the technical report. साखळे सावन आमचो खबराकार महेश गोवेकर. उत्तर गोंयांतल्यान लोकसभा वेंचणूक लडोवपाक आपूण तयार आसा. आदलो केंद्रीय मंत्री आनी म्हालगडो काँग्रेस फुडारी रमाकांत खलपान इत्सा उक्तायल्या. आपूण दिल्लीक गेल्यार मायनींग आनी म्हादे सारक्या प्रश्नाचेर आवाज काडूंक शकता अशें तो आत्मविश्वासान सांगता. आयतारा 5 ऑगस्टाक भाई खलपाचो 72वा वाडदीस. त्या निमतान ताणें आपली ही इच्छा जाहीर केली. 6 फावटी विधानसभेचो आमदार जालो. खलप मगो पक्षाचो विरोधी पक्ष फुडारी आनी उपमुख्यमंत्री म्हणून गोंयांत वावुरला. उपरांत एक फावट लोकसभेचेर गेलो तेन्ना 1996 वर्सा देवागौडा सक्रांत तो केंद्रीय कायदो मंत्री आशिल्लो. मात काँग्रेसींत वचत सावन तो भायरूच आसा. ताका आतां परत लोकसभा वेंचणुकेक उबो रावपाचो आसा. Yes, I am ready. I am willing. I am prepared to contest. And I have support. लोकांची सभा लोकसभा आणि त्यातलो जो त्या लोकसभेचो ह्या भागात तो प्रतिनिधी म्हणून जो कोण आम्ही धाडटात तो प्रतिनिधी अत्यंत सजग, तल्लख, या विशयाचं भान असणारो, आत्मीयता असणारो आणि ते थंय सगळ्याचे लक्ष वेधून घेण्यासाठी योग्य प्रकारे तो मांडू शकणारो अशा प्रकारचो प्रतिनिधी जाय. आणि माझी खात्री आसा की आय कॅन डू दॅट वर्क. आय कॅन बी द रियल रिप्रेझेंटेटिव्ह ऑफ गोवा इन लोकसभा म्हणून आम्ही इच्छा व्यक्त केल्या. पक्षान ती तिकेट दिवची न दिवची हे ते ठरयतले. इट इज देअर प्रेरोगेटिव्ह, बट माय इंटेन्शन इज क्लियर. खलप सध्याच्या खंयच्याच भाजपाच्या खासदाराक सरळ दोश दिना, पूण लोकसभेन सोडोवपा सारके गोंया खातीर खास दर्जो, मायनींग आनी म्हादई सारके प्रश्न काडपी लोकसभेत कोण नात म्हणून तो खंत परगटायता. आम्ही गोंयचे उद्योग, मायनींग सारखे उद्योग काबार केले. ह्या उद्योग जर बंद झाले त्याची चर्चा पार्लमेंटान जावंक जाय आशिल्ली, कारण त्या पार्लमेंटान केल्ल्या कायद्यानुसार ती कारवाई जाल्ली आसा. सुप्रीम कोर्टान त्याच्या काही निर्णय दिल्ले आसात. ती चर्चा आमकां खंयच दिसली ना पार्लमेंटान. ते कोण खासदार आहात ते वायट आसा अशें कोणाक हांव म्हणना, तांकां कोणाक दोश दिना, परंतु गोंयचो आवाज थंय जो येवपाक जाय तो पावना. म्हादय सारकी न्हंय काल परवा सुद्दां आमी सांगतात तुमी 15-15 वर्सां सरकार राज्य करतात हांगा आनी तरी आमची नदी कोण तरी पळयता घेवन चल्ले. कोणी ते ह्या पोट तिडकीन लोकसभेन हो प्रश्न बाजू मांडपाक जाय आसलें. संपूर्ण लोकसभेचें लक्ष वेधून घेवपाक जाय आसलें. हें घडलें ना. म्हापशेच्यान आमचो खबराकार संदीप कामुलकार. गोवा 365च्या बातमीची दखल घेतली. मडगांवच्या सब रजिस्टर कार्यालयांत ज्येष्ठ नागरिकां खातीर खाशेली वेवस्था केल्या. आदी जन्म वा मरणाचे दाखलो मेळोवपाक जाण्टेल्यांक तिश्टवचे पडटाले. मडगांव पालिकेन आतां ताचेर उपाय काडला. 2 ऑगस्टाक आमी बातमी दिल्ली. मडगांवांत उपनिबंधक कार्यालयांत ज्येष्ठ नागरिकांक हक्काची वेवस्था मेळना. तांचे खातीर वेगळी लायन ना.
हेरां सांगातान तांकां कामा खातीर ताटकळचें पडटा. बातमेची दखल घेवन ज्येश्ठ नागरिकांक खास सोय दिता अशें मडगांव पालिका मुख्याधिकारी सिद्धिविनायक नायक सांगता. Senior citizens who have to wait for their turn because we follow the queue system. I have discussed with the councillors, even chairperson also I have told that we have to install one token machine. Okay, and we have to put a count. Say after say 3 counts, a count of one senior citizen should come. I have already given instructions to install backup power. Okay, at least for say 1 hour or say 1.5 hour, unless there is a major shutdown by this. मडगांवसान आमचो खबराकार संदीप तुयेंकार. फुडल्यो खबरो पळोवचे पयलीं घेवया आनीक एक वेवसायीक विराम. विरामा उपरांत परतून एकदा तुमकां येवकार. पळोवया उरिल्ल्यो खबरो. भुरग्यांचें स्क्रिनींग करपाचे सुविधेचें बांबोळे रुग्णालयांत उक्तावण जालें. राष्ट्रीय ग्रामीण भलायकी येवजणे खाला ही सुविधा गोंयांत हाडल्या. सान भुरग्यांक साबार तरांची खाणां दिता ती तांकां पचपाक कांय समस्या निर्माण जाता. ती तपासपाची सुविधा म्हळ्यारूच स्क्रिनींग. ही सुविधा सगळ्यात पयलीं सुरू जाल्ली गोंयांत 2008 वर्सा. ती बीन दिगंबर कामत काँग्रेसीचो मुख्यमंत्री आशिल्लो तेन्ना. पूण 2012 वर्सा भाजपाचें सरकार गोंयांत येता म्हणसर ती बंद पडिल्ली. पूण आतां नवें तंत्रज्ञान घेवन ही सुविधा परत गोंयांत बांबोळे हॉस्पिटलांत सुरू जाल्या. जल्माक आयिल्ल्या भुरग्याच्यो समस्या दिसान दीस वाडत आसात. देखून ताची कारणां सोदून काडून उपचार करपाची गरज आसा अशें हे सुविधेचें उक्तावण करतना भलायकी मंत्री विश्वजीत राणेन सांगलें. Goa was the first state, like Thomas mentioned, to start newborn baby screening. Initially, nobody knew what newborn baby screening was. And whenever you start some new programs, it takes a little time for us to train our people, train our doctors, give our nurses that type of exposure, give the new pediatrician that type of exposure. Through that, develop the PICU, NICU, the PNRC, which also requires a lot of care. And that's how we came forward with this program. And one thing I'm very happy is, like what Thomas mentioned, is that when we started our program, that was a comprehensive program of newborn baby screening which we started in Goa. And that is why I said to the Dean is that we need to have all our health officers, and this has to be an integrated effort between the health services and the Goa Medical College. No program in this state can be successful without the help of Goa Medical College and integrating it with the health services. We are in the process of taking Goa healthcare. Many times what we do is invisible. Many times you can't see actually what we are doing. We can only hear through the newspaper articles and also the things that we want to do. We are also launching a diabetic care program soon, which we will be launching at the hands of the Honorable Chief Minister somewhere in September. But actually we have already, in principle, we have started training and other things. And that's why we want your support. We want the support of the doctors. We want the support right from the junior resident onwards to everybody to be a part of what is happening in the institution. We got benefit also from that, financial benefit also from the Government of India. And now we need to once again move in that direction and try to see that we are one of the best as far as infant mortality statistics are concerned. Apart from this, we are trying to see that everything is made available within the roof of under the roof of the Goa Medical College. Dr. Anupama Borkar, who is sitting amongst us, she is now going to take the initiative to start the oncology unit in our Goa Medical College, just on lines of the cardiology unit. So we are also doing gastro is another thing that is missing. So what ultimately we are trying to do is not only have public health programs, but also try to see that we are providing new type of parameters and new type of facilities within the premises of GMC so that it helps the students. बांबोळेच्यान व्हिडिओ पत्रकार श्याम चारी. वन मावळीं कुडचिरे गांवचें पंचायत घर घो जालें. आयतारा रातीकडे ही घडणूक घडली. सुमार 40 वर्सां पयलीं ही इमारत बांदिल्ली. हालीसरा ताची सामकीच दैना जाल्ली. पूण दुरुस्ती करच्या पयलींच घरांत घालून घेतलें. दिवचल म्हालांतल्या वन, मावळीं आनी कुडचिरे अशा 3 गांवची ही पंचायत पोरणी जाल्ल्यान मोडपाक आयिल्ली. पूण संबंदितांनी वेळारूच लक्ष न दिल्ल्यान जमीन दोस्त जाली. तरी बरें, ही घडणूक रातच्या वेळार जाल्ल्यान कोणाक कांय जालें ना. दिसा वेळार कर्मचारी आनी लोकांची गर्दी आसता. ही पंचायत आमची आसली ती पावणे पडली आनी ह्या रूम आसलो तो तलाट्याचो रूम आनी थंयसर आमी शिफ्ट आमचे थोडे सामान हे केल्लें आसा. शिफ्ट खुर्ची आसल्यो
हे सामान लायटीचें सामान आसलें आनी ती पावणे 9 पडली आनी आमची भुरगीं म्हणजे टॉयलेटीक वयताली पण त्या टायमार ती ना म्हणजे रातची म्हणून हें जावना अपशकून जावना कितें तरी आनी रातची पडोन ती बरी पडली दिसाली पडलेल्या कोणा अपघात जावंक शकता आसलो. दिवचले सावन आमचो खबराकार महेश गोवेकर. गोंयचे कोगुळ म्हण फामाद आशिल्लें आनी तुमच्या आमच्या सगळ्यांच्याच मोगाचें लॉर्ना 9 ऑगस्टाक 75व्या वर्सांत पावल दवरता. ते निमतान मडगांवच्या रवींद्र भवनात ताचो भोवमान सुवाळो दवरला. हे वेळार भव्य दिव्य अशी संगीताची कार्यावळ जातली. 9 ऑगस्ट 1944 ह्या दिसा साळगांवां सेसेलिया आनी थियोफिलो कोर्देरोगेर जल्माक आयिल्ली लॉर्ना ही तांची तिसरी धूव. लॉर्नान आपल्या ताळ्यान तेन्ना सावन आज मेरेनच्या सगळ्याच पिळग्यांक पिशें लायला. अशा वेगवेगळ्या कला क्षेत्राच्या वेगवेगळ्या माध्यमां भितर जे कार्यरत आसात अशा जिवंत आनी जे हे जालात निधन पावलात अशा लोकांचे आमी बर्थ एनिवर्सरी साजरी करतले म्हणून त्या प्रमाणे गेल्ली वर्सा आमी गुलजाराची 18 ऑगस्टाक मोठ्या प्रमाणात आमी साजरी केल्ली. ह्या वर्साक आमी ठरयलां की लॉर्ना जाका गोंयची नायटिंगेल म्हणून वळखता सगळे जिचें नांव संपूर्ण गोंयाक देशाक आनी संवसाराचेर आसा सगळ्या कंप्लीट संवसाराचेर ताज्या वाडदिसा निमतान 9 ऑगस्टाक एक मोठी कार्यावळ आमी रवींद्र भवनाक आयोजीत करतात. लॉर्ना तशें मातशें दुर्लक्षीत उरलां. लॉर्ना गोंयचें ताजी म्हायती तुमकां मेळटली पण तरी आसतना मातशें दुर्लक्षीत उरलें तें आमचे कडच्यान गोंयकारां कडच्यान. ऑफकोर्स ताजी कारकीर्द मुंबय वतकीर चड भरभराटी आयली पण गोंयच्या संगीत क्षेत्रा भितर लॉर्नाचें एक मोठें योगदान आसा आनी त्या योगदानाचो मान राखपा खातीर त्या योगदानाक एक सलाम करपा खातीर रवींद्र भवनान हो फुडाकार घेतिल्लो आसा. 9 ऑगस्ट 2018 म्हळ्यार ब्रेस्ताराक सांजची 7 वरांचेर ही कार्यावळ मडगांवच्या रवींद्र भवना भितर जातली. मडगांवच्यान आमचो खबराकार संदीप तुयेकार. इतल्यान आयच्यो कोंकणी खबरो हांगा सोंपता. ह्यो खबरो तुमकां www.goa365.tv हे आमचे वेबसायटीचेर पळोवंक मेळटल्यो. तेखेरीज नव्या खबरां खातीर आमचो फेसबूक आनी ट्विटर अकावंट पळयत रावा. देव बरें करूं.